की गावणोवळ्याचो शाणोळो म्हणटा तो रागान वता. रागान म्हणजे दंतकथा मान्य पुरो ताजी आशिल्ली कारण बिहेर ताजी आशिल्ली पण ताणें फसयलो म्हणटा तो तिळकीन रागान तो तोंड भंय नासतना वता आनी तो वोंवळां दवरता अशें सांगताले त्या पयलींच्या जमान्यांत ती वोंवळां 1 म्हयनो तशी उरताली. कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमः. नमस्कार, हांव सिद्धेश श्रीनिवास आचार्य, देवकी कृष्ण लक्ष्मी रमणा संस्थांचो पुजारी. आता मान्य पुनव ही मान्य पुनव म्हणटा पळय ती आमची पौष शुद्ध पौर्णिमा ह्या पुनवेचा ही मान्य पुनवेचो उत्सव जाता आनी ही जात्रा सगळ्यान आमची म्हणजे पयली देवकी कृष्णाची जात्रा जाता. कोणाक ही देवकी कृष्णाची जात्रा अशी दिसता पूण ही पिशेरूरची जात्रा. म्हणून हांगा सगळो जो जात्रांक मान आसा तो देवकी कृष्णाकूच आसा. पयलीं ही देवकी कृष्णाची मार्गशिर्शान जात्रा जाता आनी बारीक आमची हांगा पंचिश्टां आसा तांचे बारीक बारीक जात्रा जाता सगळ्यांच्यो. मागीर 2 हांगा व्हडल्यो जात्रा म्हणटात, एक बिये जात्रा आनी एक मान्यपून. बिये जात्रा म्हणटा ती शाणेरोळची आनी मान्यपून म्हणटा ती पिशेरूरची. आतां हे जात्रेक सकाळी फुडें सगळ्या महाजनांचे हांगा अभिशेक जाता. तिनी देवळान देवकी कृष्णा भुमकेक पिशेरूर कडेन अभिशेक जाता. ताज्या नंतर मागीर दनपारां देवाची आरती जाता आनी विशेष म्हणल्यार रवळनाथाच्या देवळान उफार आसता. उफार म्हणल्यार प्रत्येक हांगा 5 उफार जाता. एक नायकाले कुटुंब, एक कोलवाळकाराले कुटुंब, एक लवण्याले कुटुंब, एक केणी आनी मोय अशी 5 कुटुंबाचे हे उफार जाता. उफार जाल्या नंतर मागीर संतर्पण जाता आनी ताज्या नंतर सकाळ पासून रात पर्यंत लोकांची येज आसता. होटयो भरप जाता. हांगा देवकी कृष्णा देवा देवकीच्यो होटयो भरता, भुमके कडेन होटी आनी थंय रवळनाथा कडेन नाल्ल पड म्हणजे ज्यो धुवो आसा रवळनाथाच्यो त्यो येवन प्रत्यक्ष थंय नाल्ल पड दिता. आनी मागीर दिवजां आसता. दिवजां ते मयेची सगळे जे आसा ते हांगा येवन देवा कडेन दिवजां पेटयता. सांगणे केल्या नंतर दिवजां पेटयता. तो मुखादम आसता तो दिवजां पेटयता. ताज्या नंतर दिवजां पेटयल्या नंतर ती देवकी कृष्णा जाल्या नंतर भुमिके देवळान वता. मागीर रवळनाथाच्या देवळान तांची ती दिवजां जावन विसर्जन जाता. मागीर म्हणटा आतां ही सगळ्यांच्या त्या निमित्तान सगळ्यांक हांगा देवळान येवन एका निमित्तान देवाचें दर्शन जाता. फेरी पडटा. ते फेरी पडटा तांकांय 4 दीस साजरो जावचो आनी ह्या निमित्तान सगळे एक हे जावन हो उत्सव धरिल्लो. ही आतां पुनवेचो पयलीं पासून हांगा म्हणजे हांगा जेन्ना देव हांगा स्थायीक जाल्या म्हणजे चोडणेच्यान मयेच्यान माशेलान आयल्या तेन्नाच्यान ह्यो जात्रा ह्यो सुरवात जाली. केन्ना सुरू जाल्या हांव तुका एक्झॅक्ट सांगूंक शकना पूण ह्यो प्रत्येक कडेन उत्सव वतालो. ही मान्य पुनव म्हणटा ती प्रत्येक देवळान कशी विशेश आसता तशी ही मान्य पुनव म्हणटा ती माशेलांनी विशेष सामकी जात्रा. ताज्या नंतर आतां सगळें हें जाल्या नंतर एक 12च्या सुमाराक हांगा एक हें आसा की गावणोवळ्याचो शाणोळो म्हणटा तो रागान वता. रागान म्हणजे दंतकथा मान्य पुनव ताजी आशिल्ली कारण बिहेर ताजी आशिल्ली पण ताणें फसयलो म्हणटा तो तिळकीन रागान तो तोंड भंय नासतना वता आनी तो पौष पुनवेक वता आनी माघ पुनवेक परतो येता. हो रागान वता म्हणजे देवाचे निर्माल्य पादुका आनी बेतकाटी घेवन ते तांचे कुरकूट आहा एक पेड आहा थंय ते वोंवळां दवरता. अशें सांगताले त्या पयलींच्या जमान्यांत ती वोंवळां 1 म्हयनो तशी उरताली आनी ती हाडून परत ती माघ पुनवेक घालप ती देव व्हरता आयलो. फक्त प्रसाद जायना 1 म्हयनो थंय. ताज्या नंतर इशारत जाता. इशारत जाल्या नंतर पालखेन देवकीची मुर्ती बसता आनी कृष्णाची जी बालमुर्ती आसा पळय ती हातान घेवन रथाचेर वता आनी ती कृष्णाची मूर्त रथार बसता. ताज्या नंतर आरती करून पालखी रथा कडेन येता. ताज्या नंतर देवाक आरती जाल्या नंतर सांगणे घालें जाता. नाल्ल मागीर फोडटा आनी मागीर रथ ओडटा. रथ ओडल्या नंतर सारको तो पिशेरूरच्या समोरा समोर रथ व्हरता म्हणजे कृष्णाक ते पिशेरूर थंयच्यान दिसपाक जाय. ताज्या नंतर सगळे म्हाजन देवाक काणूक करता. ताज्या नंतर पुराण जाता. पुराण जाल्या नंतर भितरल्यो पिशेरूरच्यो आरती जाता. आरती जाल्या नंतर सांगणे करून उत्सवाची सांगता जावन देव परतो देवकी कृष्णाच्या देवान येता. ताज्या नंतर हांगा सगळे म्हाजन आसता तांकां ती कृष्णाची मुर्ती आसा ती सगळ्यांक कपळाक लायता आनी ताज्या नंतर हो पयल्या दिसाचो मान्य पुनवेचो उत्सव सोंपता. ही मान्य पुनव म्हणटा ती 6 दीस पूण म्हत्वाचो दीस आसा पुनवेचो आनी फुडें 5 दीस आसा. डेली रातच्यो देवाच्यो आरती जावन 9:30 इशारत करून देव पालखेन बसून पिशेरूर कडेन वता. ताज्या नंतर शेजो आसा शेजार देव बसून थंय शेजार आरती जाता देवाच्यो आनी डेली नाटकां जाता. अशें हे 5 दीस अशी 6 दिसाची ही जात्रा. ही आमची वर्साची पिशेरूरची मान्य पुनव. हे थोडे फार हांवें तुमकां सांगिल्लो आसा. ही जात्रा पळय आहा ही 13 जानेवारीक सुरू जाल्ली आसा. ती सोंपतली 18 जानेवारीक. ही टोटल 6 दीस जात्रा आसता. पूण ह्या जात्रेक मान्य पुनवेचो दीस आसा तो सगळ्यात व्हडलो दीस. ताका पालखी रथ हे सगळें आसता आनी मागीर फुडें 5 दीस जे आसा पळय
ते डेली रातचे चांदीच्या पालखेन देव बसता आनी पिशोर कडेन वचून थंय शेजार बसून देवाची आरती जावन डेली नाटक जाता. अशें 5 दीस अशे तरेन 6 दिसांची ही जात्रा.